सुरुवातीचे गायन आम्ही गाऊया. तुझे कुटुंब एकठांय जाता. A30 आणि 100 पान 20 A36 पेज 20. बापा आमचो धुबो करताय, आमचे मोदें जेजूक धाडटाय. हो गोडकून बीन वाचताको आपले जिवीत तुका भेटो. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उचारता. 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. भयणी भावांनो, आमचे जिवीत देवा गेले व्हडलें देणें आमकां. दिसान दीस आमच्याच जिविताचेर नजर मारल्यार आमकां जायतीं कारणां आसात. देवाक आमी सदांच दिन वासूंक वाखणूंक तोच आमचें जिवीत चलयता आनी चलयता. आज आमचे दरेकाच्या जिविता खातीर देवाक दिन वासतना भाग्यून बेनेडिक्ट ह्या भाग्युंताची आज आमी परब उगडास करता. भाग्यून बेनेडिक्ट 5व्या शेंकड्यांतलो एक खोडेगांत देवान जाणवायेन बरिल्लो मनीस. ताणें बेनेडिक्टायन ऑर्डर इश्टापली आनी आपले भयणी बराबर सेंट स्कॉलास्टिका हेच्या सांगताक पवित्र सभेन जायतो बरो वावर केलो. एक व्हडे जिविताची देख भाग्यून बेनेडिक्ट आमकां दिता. जायते ताचें जिवीत ताणें एकवडेंच देवाच्या एकचारांत सारलें आनी उंच भाग्यूनपणाच्या पांवड्यार पावलो. बेनेडिक्टायन्स आनी पवित्र सभेक जायते पाप साहेब, बिश्प साहेब आनी याज्ञीक दिले आनी तांणी आपल्या गुणांतल्यान पवित्र सभा गिरेस्त केली. आज भाग्यून बेनेडिक्टाची परब करतना आमकां एक एकल्याक पवित्र सभेचो मोग दी आनी जेजूच्या एकचारांत भियेनासतना आमचें जिवीत सारूंक आमकां कृपा दी म्हूण हे मिसांत वांटो घेवन खोतखोत्यान मागुया. मागुया आज आपलो वाडदीस समारंभ केल्या पासत. मागुया आज आपल्या लग्नाचो वर्शीक दीस करतल्या पासत. पिडींत आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणां पासत, तशेंच मरून गेल्यात तांचे पासत देवान मरून गेल्ल्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांक आपली काकुतीन सासणाच्या विसवान घेवंक. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे सौभाग्यून सदांच वार मारीक सगळ्यांक देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आमेन. सोम्या सोम्या काकुको, सोम्या सोम्या काकुको. क्रिसा क्रिसा काकुको, क्रिसा क्रिसा काकुको.
मारतुया. बो मोगाळ बाप्पा, तुका सोदून तुजे सेवेक लोबदूंक मोतादिपोती बाग्यून बेनेदिक्तान आपले शिकवणीन आनी देखीन आमकां वाट दाखयली. सगळ्या वस्तू परस तुजो चड मोग करूं आनी संतोशान आनी हुस्क्या विणे तुज्या आज्ञेच्या मार्गान चलूंक आमची काळजां तुज्या मोगान बोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. उजियास राजाच्या मरणाच्या वर्सा एका उंच शिनवासनार बसलेलो हांवें सर्वेस्पराक पळयलो. ताच्या सांगाता आसलेल्यांनी पवित्र जागो भरलो. ताचे वयर आसले सेराफी हांकां जण एकल्याक 6 पाकोटे आसले. 2 तांचे मुखामळ धांपूंक, 2 तांचे पांय धांपूंक आनी 2 उडून वचूंक. ते एकमेकाक व्हडल्यान अशें म्हणटाले, पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पूर, सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. पोब मारतोल्यांच्या आवाजान बुन्याद हाल्ली आनी देव मंदीर धुंवरान भरलें. हांवें म्हणलें, कसल्या दोळडिऱ्या बेसार हांव आसां. कोटा म्हजें, कारण हांव एक मेळ्या ओटांचो मनीस आनी मेळ्या ओटांच्या मनशां मदें हांव जियेतां आनी म्हज्या दोळ्यांनी दोळबारांच्या सर्वेस्परा राजाक पळयला. तेन्ना एक सेराफीम वेदीवेलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगडो आपल्या हातान घेवन म्हजेशी उडून आयलो. ताणें तो म्हज्या ओंठांक लायलो आनी म्हणलें, आतां पळय, हो तुज्या ओंठांक लायला, तुजें पातोक काडून उडयलें, तुजें खोटेपण धुवन काडलें. आनी सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, कोणाक धाडटलो? आमचो संदेशकार कोण जायत? हांवें परतीपाड केलो, हो पळय हांव आसां, म्हाका धाड. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. म्हणया, वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. पदवेची आंगोस्त्रां सर्वेस्पोर न्हेसला. आपल्या पेंगटाक ताणें बोळाचो पट्टो बांदला. जबाब, वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगळो संवसार तुवें हालोना तसो थीर केलाय. अरंबाक तावन तुजें शिवासन घोट उबें आसा. सासणांक तावन तूं आसाय सर्वेस्परा. जबाब, वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. तुजें उतर कदींच हालोना बदलोना. संवसार सरसर सर्वेस्परा तुज्या घरांत फांगतली पवित्रताय. जबाब, वैभवान न्हेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. उद्गार. Sorvesporazzoi, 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 sorvesporazzoi. जेजू नांवा खातीर बेमान भोगशात जाल्यार तुमी खरेंच भागी. देवा ओत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा.
Sorvisporazoi, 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 sorvisporazoi. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळ्यांचं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक मुळे आपले गुरु परोस आनी आपल्या दुनिया परोस चाकोर वर्तनूय. शीस आपले गुरु सारको आनी चाकोर आपल्या दुनिया सारको जाल्यार पुरो. गोराब्याच्या दुनयांक बेलजेबूल म्हणलो जाल्यार ताचे गुच्चांक तेहून आनी कितें म्हणचे नात. ते पासत तांकां भियोव नाकात. आतां धांपलेलें आसा तितलेंय उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना. आनी आतां गुपीत आसलेलें तितलेंय हेरांक कोळीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काळोखांत सांगता तें तुमी दिसा उजवाडाक सांगात. आनी कानांत फुटलोलें तुमी आयकलां तें पाठसारतावन परगट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भियोव नाकात, कित्याक तांच्यान ओतम्यांचो जीव काडूंक जायना. बगर ओतम्यांचो आनी कुडीचो एकाच फाराक हेमकोणांत नाश करूंक तांक आसा. ताका उदीक भियेयात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस लेगून सगळे मेजलेले आसात. म्हणटच तुमी भियोव नाकात. शेरक्यांच्या भिरां परस तुमी ओदीक व्हडती. देखून म्हजो पाट लावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो पाट लावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजिरूय हांवूय परगटतलो. पूण मनशां उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, एका सकाळच्या आदेसाक ते गांवचो पाद विगार खंय आल्तारार चडलो मिसाची भेट भेटूंक. आनी त्या दिसाक असलोच शुभ वर्तमान आसलो. भियोव नाकात, भियोव नाकात. आपल्या गांवांत कितें तरी वांकडें चलता ताचेर तो पाद विगार उलोवंक सोदतालो. मिसाक चडलो तेन्ना त्या गांवांचो राजा मिसाक हाजीर आसलो. हो राजा खंय खूब उनीत करतालो. दुबळ्यांक छेपून दवरतालो. दुबळ्यांचे हक मोस्तितालो. तो पाद विगार खंय भियेलो आनी आपल्याच भितर म्हणूंक लागलो, तूं उलयता तें सिंधिदान उलय. ह्या गांवचो राजा इगोर्जेन भितर आसा. ताच्या मनांत खंय आनीक एक जाप जाली. तूं उलोवंक सोदता तें भियेनासतना उलय, कारण राजांचो राजा हे इगोर्जेंत आसा. आनीक तो खंय भियेनासतना देवाचें उतर परगटूंक लागलो. राजाची पुराण परवा करिनासतना राजाचेर पुराण देवाच्या उतरांतल्यान ताणें खंय एक बोडी मारली. भयणी भावांनो, आज 4 फावटी जेजू आपल्या शिसांक सांगता तें आमी आयकलां. भियोव नाकात. भिरांत आमकां आर जालेल्या भाशेन करता. भिरांत आमकां मुखार फुडें वचूंक दिना. भिरांत आमचो ताळो बंद करता. भिरांत आमी जाय तें कितें बरें करपाचें आसा तें करिनासतना रावता. भिरांत
आमकांच आनी दुसऱ्यांक वायट करता. इट हार्म्स अँड हर्ट्स अस. आमी काल टॅलिव्हिजनाचेर पळयत रावल्या सगळीं चॅनलां एकूच खबर हाडटालीं एका क्रिमीदाराची, विकास दुबे म्हूण कानपूर वाठारांत पुलिसांनी ताचो खून केलो. पुलिसांनी ताका मारलो कित्याक तो पुलिसांच्या आनी पॉलिटिशियनांच्या भागाक रावन जायत्या लोकांचो ताणें जीव काडिल्लो. आनी हे पॉलिटिशियन तशेंच पुलीस तांची नांवां सगळ्या संवसाराक आनी भारतांत घुमतली म्हूण एक नाटक कशें करून पुलिशेन ताचो जीव काडलो आनी ताचो आवाजूच बंद केलो. आख्या भारतांत होच विचार पडला, नीत आसा काय हे आमचे डेमोक्रेसींत, लोकशायेंत आमच्यांनी आमचो ताळो उखलूंक जाता काय? वालपय वाठारांत प्रेस मिडिया लागीं उलोवंक सोदताल्यांक पुलिशेन धांवडायले, तांचो ताळो बंद केलो. कित्याक तुवें IIT येवंक सोदताली ताचेर ते विरोध आसले. पूण ते भिवंक नात. ते पणजे आयले आनी ताणें पणजे प्रेस ब्रिफींग केलें. बाबा भयणीनो, आमच्या भारतांत आनी आमच्या गोंयांत पुरान आमी आमचो ताळो उखलूंक भियेनासतना उलोवंक, निशेध मारूंक भियेता, आंग काडटा. आनी जायते फावटी आमच्या गोंयकारांचें आमकां कित्याक पडलां, आमकां कित्याक पडलां. आनी देखूनच ही भिरांत आमचे मदें वाडत आसा. आयज जेजू आमकां एक एकल्याक हुस्कायता, म्हणटा भियो नाकात. आनी जेजू आपुणूच खूद भियेलो ना. ताची शिकोवण अधिकारान दिल्ली शिकोवण आसली, कोणाकूच भिवंक ना तो. जेन्ना ताची शिकोवण मानून घेवंक शिसांक आवगड जालें, जायते जाण सोडून गेले, तेन्ना जेजू उरिलांक म्हणटा तुमी वचनात, तुमकांय शिकोवण आवगड जाता, तुमी गेल्यार जाता. हेरोदीक म्हणटा तो कोलो, नाडबुदीचो कोलो, ताका सांगात थोडोच तेंप हांव उतर परगुट्टां देवाचें, आयज फाल्यां परवां. भियेना. पयले शीस भियेनात. पेद्रू म्हणटा मनशांक भियेल्ले परस देवाक भियोवप अदीक गरजेचें. आज बाबा भयणीनो, देव आमकां आपयता एक एकल्याक भियेनासतना आमी बरी खबरीचे गोवाय जावं. भियेनासतना जूय अनीत आसा, जूय फोटिंगपण आसा, जूय वायटपण आसा, तुवें आमचो ताळो उखलूंक. जेजू म्हणटा कित्याक तुमी भियोंक जाय? शिरक्यांच्या भिरा परस तुमी अदीक व्हडटी न्हय? स्पॅरोज हांचो देव सांबाळ करता जाल्यार आमचो कितलो सांबाळ करचो ना? आमचे तकलेचे केंस पुरान मेजलेले आसात. जेजू आमकां खात्री दिता जाल्यार बाबा भयणीनो, आमकां भिरांत कित्याक? आमचे वेली भिरांत काडून उडोवंक आनी आमी नितीन स्वतान प्रमाणीकपणान जिवंक आज जेजू आमकां आपयता. तो रेमिसांत मांडो घेता आसतना आमचे मदें बसतली अनीत, आमचे मदें बसतलो काळो बाजार, आमचे मदें वचतलें फोटिंगपण आनी सगळें वायट आमी ताजें काडून उडोवंक. आमकांय जेजू सारकेलो एक ताळो मेळूंक आनी भियेनासतना आमचो समाज नवो करूंक आमकांय स्फूर्ती हे मिसा बेटींतल्यान त्याच जेजू लागीं मागून घेवया. भेटवणीच्या वेळार गायन गावया. तुज देण्यांक फावो जालो C35 पान 40 आनी 3, C35 पेज 43. तुज देण्यांक फावो जालो
पुरुषाच्या वावरात गेलो भेटय गाव तुका उडो आकाणी तुका बापा भयणी भावांनो, हे आमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसली जाल्यार पुरो म्हूण मागात. या हे तुमच्या तुमच्या हातांतलें हातांतलें बलिदान बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाल बापा, भाग्योन बेनेदिक्ताचे पोरबीचो समारंभ करून आमी तुका भेटयता. तो योजन तूं स्विकार कर आनी आमचेर तुजी दोयाल दिश्ट घाल. ताणें उतरान आनी देखीन शिकयलां तशें तुका सोदून आनी सदांच आनी सर्वताय तुजे कोडे आनी आमच्या भाव भयणां कोडे मोगान आनी शांतीन एकवटून भिरांत नासतना तुज्या मोगाची भुरगीं कशीं जिवंक तुजी खरी भक्ती करूंक आमकां फाव कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसा. तुमची सव्यास आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवीदार आनी शासनाचे देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायदेचो श्रेष्ठ सुगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजवून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोडान सुफोड करताय. तुजे विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणीचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी ती आमकां आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्यांक देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्याक तुज्या वैभवान उंचर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचर्गीं तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी आमची पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूस आनी कावस घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कावस. नव्या आनी सासनीक करोराचें हें रोगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात.
बाबार्थाचो गूड परगटुया जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नवे बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता अजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काव सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाकियन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबांबरीचे काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी भोंवतून एकठांय जाल्ल्यांची आपआपल्या घरांनी रावून हे मिस्साचे भेटेंत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकुवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन सुजे बागयोंत धोरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. भयणी भावनो स्वर्गराज्याची खबर भियेनासतना जेजून परगट केली आनी मरपुऱ्यान आनी खुर्सार मरपुऱ्यान आपल्या बापाची कुशेक राजी जालो. बापान दिल्लें काम ताणें शार्ती पावयलें. आमी दिसा दीस आमकां एक एकल्याक दिल्लें काम शार्ती पावोवंक आमकां त्याच जेजूची घोटाय जाय. भियेनासतना अनितीचेर निशेध मारूंक आमकांय पवित्र आत्म्याचें बोर जाय. सदांच जेजू सांगता वायटाचेर जैत व्हरूंक बरे खबरीचें गोवाय जावंक ताणें शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी वशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो शानोत लेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरपातकांतली सुटय आनी सुराखंडांतली वाटाय. ती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दोन पुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतना राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. जेजूची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. वस्त जेजू आमकां सांगता भियो नाकात. शेरक्यांच्या बिरां परस तुमी व्हरती भियेनाकात. आमकां आपल्या जेवणान पोसता आमकां काळजीदार करता तो जेजू हो. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणांत वांटो घेतिली आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हणजे भितर येवचें म्हाका फावना एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
उत्मीक कुमनेवाचे मागणे म्हज्या जेसू भो पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे चडशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आमेन. आशेता काळीज मोचे D4 पान 49 D4 पेज 49. आशेता काळीज मोचे स्वादी घेण्यांक तुज्या राग रावता दिसपटे मेळून मोगाक मोच्या. आशेता काळीज मोचे स्वादी घेण्यांक तुज्या राग रावता दिसपटे मेळून मोगाक मोच्या. थानेला तुज्या रोगान जेजू काळीज मोचे उर्सा तुज्या म्हाका जो इतलेच हांवें मागचे. थानेला तुज्या रोगान जेजू काळीज मोचे उर्सा तुज्या म्हाका जो इतलेच हांवें मागचे. कोरोना व्हायरस ही पिडे सुमयार देवाची काकलुतीक उलो. सोर पदवेदार आनी काकलूत सरा देवा, सोडवण दिवंक तुजो हात मोठवो जालो ना. न्हय म्हूण तुजे कान आमचे मागणे आयकूंक भेरे जाले नात म्हूण तुवें आमकां भासायलें. आमचे विनंतींक तूं चोत्राय दिताय म्हूण तुवें आमकां उक्तें केलाय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या देशांनी वेगीं पसरलेले कोरोना व्हायरस हे पिडेचे भिरांतीच्या चोपक्यान तुजी भुरगीं सांपडलेलीं आसात. तुज्या उतराची पोतवी पाटय आनी भिरांतीची आनी निराशेची तुफानां शांत कर. बापा, तुजी भुरगीं शांतीन आनी सुरक्षेन जिवचे खातीर ह्या आकांताचेर तूं अधिकार घे. आमकां पेकयता तो देव तूं. हे पिडेक सांपडलेल्यांक पेकय आनी तांच्या कुटुंबांक गोठाय दी. पिडेस्तांचो इलाज करतात त्या वैजकी लोकांक धीर, राखण आनी उर्बा दी. मोर्ताचे तोणीर पावलेल्यांचेर तुजी कृपा आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या आत्म्याक विसव मेळूं. पवित्र आत्म्या, ही पिडा नाश करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक अभ्यास करतात त्या वैज्ञानिकांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. संवसाराच्या बऱ्या खातीर फावो तशीं पावलां घेवंक सरकारी मनशां पासत आमी मागता. सोम्या जेजू, तुवें अशें सांगलाय म्हूण आमी उगडास दवरता. ताचेर बाबार ठेवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावं, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणेन संवसाराचो मोग केलो. तुज्या शिसां बरोबर आमी उलो मारता. आमकां वाटाय सायबा, आमी मोरता. ह्या आकांताक लागून तुज्या भुरग्यांचेर भिरांत आनी काळोख येवची न्हय, पूण तांची काळजां तुजे लागीं येवं दी आनी तुजें सवें तांकां बोरवांचो मेळूं. जो जावन आसा आमचो आसरो सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा, तुवें आमकां दिलें ते सुर्गीच्या पोसणा वरवीं सासणीक जिविताची खात्री आमकां मेळ्ळी. भाग्योन बेनेदिक्ताची शिकवण पाळून
सगळीं आमी भाव भयणां म्हूण समेस्त मनशांचो मोग करून विश्वासीपणी तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मी हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भाव भयणीनो उणेंच उणें 4 म्हयने जातले GC TV वेल्यान ह्या माध्यमांतल्यान ही पवित्र मिसाची भेट लायव्ह तुमकां तुमच्या घराघरांनी पावता आनी तुमी जायत्यांनी आपलें मत उक्तें केलां. कालूच आमकां चिंचोणेसान एके भयणीन बरयलां आनी घरांतूच रावन हे मिसा भेटीन वांटो घेवन उदीक देवाच्या उतराचे जाणवायेन आनी देवाच्या मोगान वाडल्यान म्हूण तांणी पोरगूट केलां. तसोच एक आमचो भाव मडगांवचो तो नेमान हे पवित्र मिसाचे भेटींत वांटो घेता. एक सुरालीची भयण तिणेंय आनी कुवेतान आमकां असली मॅसेजीस येत आसात. आमी केरीत भाशेन हे आमच्या भावाक मॅथ्यूवाक दिन वाचता, आमचे भाव सांतानाक दिन वाचता. थांबून आसतना 4 म्हयने जायत आयले ही पवित्र मिसाची भेट तुमकां तुमच्या घरांनी पावूंक तांचो सगळो आस्पाव आसा. देवाक दिन वाचुया आनी केन्ना सोंपतले आमी नकळो बेगीनूच सोंपूंक आमचे वेले केसीस उणें जावं आनी आमी आपआपल्या देव मंदिरांत देवाक वाखाणूक पावूंक आमकां सगळ्यांक सुरक्षीत राख म्हूण मागुया. तुमच्या बऱ्या मॅसेजी पासत तुमच्या सुचना पासत आमी काळजांतान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन भियेनासतना बरे खबरीचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचे गायन गावया. सर्वेस्पराक आर्गां दियात. E10 पान 802 E10 पेज 82. एकाच भावार्दान आमी चलच्या आपल्या मोगाचे गोवाय जावच्या आपणा सारकेली आमी वाटच्या घालता काळजांनी आपलो वतनो आपणा सारकेली आमी वाटच्या घालता काळजांनी आपलो वतनो सर्वेस्परा आर्गां दिया आपलो वतनो आमकां दिता सर्वेस्परा आर्गां दिया